तुमचें नांव कितें? म्हजें जानवी लोटलीकर. आनी बाय प्रोफेशन? ब्युटिशियन. ओके. सो ब्युटिशियन म्हणटकर आतां एक गजाल लक्षांत येता की फाटले 2-3 वर्सां हालीं कोविडाक लागून सगळेच धंदे बंद आशिल्ले. तातूंत खंय तरी ब्युटी पार्लरूय बंद आशिल्ले. सो ह्या गोश्टीचो तुमच्या हाजेर कसो फरक पडलो? आतां सगळी म्हारगाय बीन वाडल्या म्हणटच कनी सगळ्या वाटेन सामकें अशें जालां की कोण पार्लराचें कामूच करपाक तयार ना कोविडा खातीर. म्हणजे म्हजो पार्लर ना, हांव होम सर्वीस दितां. सो म्हाका समजा एक कस्टमर मेळ्ळा जर न्ही जाल्यार 1 लिटरच्या पेट्रोलान म्हापसा वचून समजा कितें करतलें जाल्यार म्हाका प्रॉफिटान हांव पडना, परवडना, प्रॉफीट जायना. म्हणजे कस्टमर आतां परते स्टार्ट जाता, ल्हव ल्हव स्टार्ट करतात लोक. आमी वता पूण तांकां आमी चड पयशे सांगूंक शकना कित्याक आतांच स्टार्ट केला म्हणटच कनी परत. आनी पेट्रोलाचे पयशे वाडल्या प्रमाण तेज्या खातीर आमकां मातसो तो मार बसता. तुमच्या उमेदवारा कडच्यान कितें अपेक्षा आसा? जाता इतकें आमकां हेल्प करचें. म्हणजे आमकां आतां कितें कितें प्रॉब्लम जाता ते प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक जाय म्हणून इतकेंच. मेन म्हटल्यार हांव एक ब्युटिशियन आसा पूण म्हाज्या सारकी खूब जाणां अशीं आहा बायलां की ती कामाकूय ना आनी कोणी एकटोच घोव तेजो काम करता पूण तांकां खूब प्रॉब्लम जाता. जशें म्हाका बीन तसा प्रॉब्लम जाता. म्हणजे सिलिंडराचे पयशे वाडत आसात. पूण ओके तरी पूण आतां म्हाका जाल्यार दिसता आमी पणजेन आसतात आनी आमकां बाबूश मनसराज आसा हांगासर, तो खूब हेल्प करता म्हाज्या हिशोबान आनी आमकां बीन तेणी खूब हेल्प केला. एक फर्स्ट इयराक शिकता आतां म्हणजे सायन्सीक शिकता म्हणून घातलें ताका. 12वी पासून जाली तिची कशी जावं आतां एडमिशनाचे म्हणून आतां 10-15 हजार जालो. बुकां जायी सगळें जाय खंयचे हाडपाचें पोटूच चलना. ताका बुकां तरी दिली हांवें कोणा कडली हें करून आनी घरा पासून म्हाका हाडून 8,000 दिले आनी फी भर म्हणूंक लागली. आतां फुडले कशें येता हांव तें चिंत्ता. आतां बशीन वचोंक येवपाक जाय ताका तें जाय. लॅपटॉप ना म्हणून रडटा तें. कंप्युटर एक दिलो हांवें, हें दिलें मोबायल परू दिलो ताका हांवें घेवन कसो हें करून. आतां म्हणटा लॅपटॉप जाय सगळींच कामां म्हणटा तेचेर. आपल्याक म्हणटा मोबायलाचेर कांय हें जायना म्हणटा भायली कितें करतलें जाल्यार. स्कॉलरशिपीचे पोरू भरूंक ना तेंच्यानी कोरोनाक लागून ते हें येवंक ना स्कॉलरशीप. 80% कशी घेता ते म्हटल्यार ताका आतां स्कॉलरशिपूय मेळना जाल्यार शॉप चलोवपाक दिना कोणाक दिला तेंचे कडल्यान कांयच मेळना. तेंचे रिणां आसात म्हणून दिला तेंच्यांनी. आतां ते 2 वर्सां जालीं घरा असले म्हणून आतां चेडवान ताका कोणा कडेन कामाक दवरला सिक्युरिटी म्हणून. ते 8,000 मेळटा. तेतूंचे तांकां पेट्रोलाक वयता 3,000. 5,000 दिल्यार दिले घरान थंय 2,000 इतलेच. सरकारा कडच्यान निदान कितें अपेक्षा आसा? कितें तूं इतली त्रासान आसा शिक्षणूय दिवपाक जाय. घर पासून विचारूंक जाय बाबा शिकपी आसात न्हू भुरगीं तांकां मातसो हेल्प करपाक जाय. घरांच्या कडेन घडना न्हू म्हणटकूच कशी ती करतली. फुडें सरोंक जाय न्हू भुरगीं आतां. ती फुडें सरली जाल्यार फुडलें बरें जातलें न्हू. तांकां शिकपाकूच घरांच्या कडल्यान कितें मेळना म्हणटकूच कशी शिक्षणाक पावनात न्हू ती परती. सद्दां उठून पयशे खंयचे कोणा कडेन मागून हाडटले. सो म्हारगायेक लागून तूं म्हणटा म्हारगायेक लागून घरांचेच घर चलना. ते म्हारगायेक ते आनी खंयचे हाडटले. चेडवाक सांगलें चेडूं म्हणटा हेच्या फुडें आपले कडेन जायना आपलें घर चलोवंक जाय म्हणटा. रीण आसा म्हणटा. रिणा फुडें आपूण आनी कितें दिवंक तुमकां दिता तेतूनच चलय म्हणटा ते. तुमचें नांव कितें? तनुजा हळदणकर. ओके. आनी हो धंदो केन्नाच्यान करता? 1 वर्स जालें. मिस्टरूय बेकार न्हू सगळींच बेकार म्हणटा कशें चलतलें. 2 जाण भुरगीं आसा. आतां एक कितें भुरग्यांचे पोटाचें जावंक जाय म्हणटा तें करूंक जाय न्हू. परवडना तरी सुद्दां करचें पडलें न्हय. परवडना म्हणटा करचेंच पडलें न्हू. ऑर्डर दिली म्हणटा करचेंच पडलें न्हू कोणाचें. जेन्ना तुमी आतां वोटींग करपाक वतलीं तेन्ना सरकारा कडच्यान तुमच्यो कितें अपेक्षा आसा? की तेणी म्हणून पळोवंक जाय न्हू. फाटीं वळोन अशें फाटीं फुडें पळोवंक जाय. लोक बाबा कितें करता कितें ना तें पळोवंक जाय न्हू. म्हणजे बाबा कोणूच लक्ष दिना न्हू. बेकार आहा कितें ना तें पळयना. तें पळोवंक जाय. कोणी तरी पळोवंक जाय. कोणूच पळयना तशें. भुरगीं आहा ल्हान ल्हान भुरगीं आसलीं म्हणटकूच जायना न्हू तें.
तुमचें नांव कितें? दिशा चोडणकर. आनी खंय रावता? मळ्यान. सो आतां सद्या इलेक्शना लागीं पावल्या, वेगवेगळे उमेदवार सद्या येतात, तुमच्या संपर्कान आसतलेच. सो अशा वेळार एक बायला मनीस म्हणून जेन्ना तुमी इतलीं वर्सां हांगा रावली, इतलीं वर्सां तुमी संवसार केलो, कितें तुमच्यो अपेक्षा आनी समस्या आसा? आमच्यो अपेक्षा तश्यो भरपूरूच आसा, पण कितें सांगतलें, हांगा मिनिस्टर जेन्ना इलेक्शन आसता तेन्ना सगळ्यांक ही घरां दिसता आनी हरशीं कोणाक आमची घरां दिसत ना. फाटल्या दिसांनी हांगा इतकें उदक भरलें, आमी खूब त्रास काडले. आमी सगळ्या कडेन उदक, आमचें सगळें जेवण पिड्ड्यार, सगळे कपडे पिड्ड्यार, सगळें पिड्ड्यार जालें आनी इतके उदकान आमी हांगा त्रास काडले. पण एक कोण असो येवंक ना, बाबा कितें जालें, हें जालें तें जालें, कांयच विचारूं ना आमकां. मागीर येयलें केन्ना, मागीर सगळें उदक वयतकूच सगळें येयलें पळोवपाक. तेज्या पयलीं काय अशें कोणीच हें करूंक ना आमकां. जे बुट्टी आयली तेन्ना सगळे त्रास तुमकां सहन करचेच पडले न्हू. इतकें उदक जाल्लें, कमरे मेरेन सगळें उदक जाल्लें हांगा. हे सगळी म्हारगाय आमकां जायत ना, कितें करतली? हे म्हारगायेचेर गोवोरमेंटान कितें तरी चिंतूंक जाय न्हू, सगळ्या हेचेर कितें तें. सद्या घर कशें चलयता तुमी म्हारगायेच्या हातूंत? सगळें एडजस्टमेंट करचेंच पडटा न्हू. हांगा थंय कितें वयर सकयल करचेंच पडटा. हें कमी केलें जाल्यार आनी कितें आसा तें खंय एडजस्टमेंट अशें करून संवसार करचोच पडटा न्हू. आतां तुका कितें सांगू, खंय कितें एडजस्टमेंट करता तें. पण गोवोरमेंटान आमच्या बद्दल कितें तरी चिंतूंक जाय. बाबा हें तूं म्हणटा पळय, पेट्रोल म्हारग जाला, आनी कितें म्हारग जाला, हें गोवोरमेंटान तेजेर एक हें करूंक जाय, सगळें पळोवपाक जाय, रिसर्च करूंक जाय. हें तुका सगळ्यात कशें सांगू, म्हणजे एक बायला मनीस म्हणून तुमची अपेक्षा गोवोरमेंटा कडच्यान आसा की म्हारगाय ही कमी करची. हय, सगळ्यांचेर आमच्या सगळ्या गोवोरमेंटान लक्ष दिवचें. मतदार राजा लेडीज स्पेशल 5 वर्साच्या ह्या कार्यकाळा भितर आतां 5 वर्सां सोंपत आयली आनी 2 वर्सांनी इलेक्शन, 2 म्हयन्यांनी इलेक्शन जातलें, 2-3 म्हयन्या भितर इलेक्शन जातलें. ह्या 5 वर्सां भितर खूब घडामोडी गोंय सरकारान पळयल्ल्यो आसा आनी हे इलेक्शनाक अनन्य सादारण म्हत्व आयिल्लें आसा आनी एक वोट वील हॅव अ ग्रेट इम्पॅक्ट. हे आमकां ज्या प्रवासा भितर आयच्या ह्या एपिसोडान जितल्या बायलां कडेन आमी उलयलीं, ज्या बायलांची, ज्या तरणाट्यांची आमी मतां जाणून घेतली, तातूंतल्यान इतलेंच कळून आयिल्लें आसा की एक मत सुद्दां खूब इम्पॉर्टंट ठरिल्लें आसा आनी प्रत्येक मतदारान, जावं तो दादलो जावं तो बायल, विचार करून मत मारपाची गरज आसा. कारण ह्या 5 वर्सां भितर गोंयान केन्ना ना इतली प्रॉब्लेमां पळयल्लीं आसा. कोवीड, वादळ, बुट्टी, म्हारगाय, ह्यो सगळ्यो समस्या ह्या 5 वर्साच्या सरकारान अनुभविल्ल्यो आसा आनी हें इलेक्शन अनन्य सादारण म्हत्व प्राप्त करून राविल्लें आसा. आतां आमी आयिल्लीं आसा आल्तिनार हांगा. मळ्यान आमी जेन्ना आतां नित्ती बायलां कडेन उलयल्लीं, मळ्यांतल्या बायलांनी आपापल्यो समस्या आमकां सांगिल्ल्यो आसा. आतां आमी भेट दिवया आल्तीन हांगासर. हांगा आमी मेळुया, आनीक बायलां कडेन जाणून घेवया तांची मतां. सद्या आमी हांगा राविल्लीं आसा आल्तीन हांगाच्या निर्मला इन्स्टिट्यूट हांगा कांय यंग चलयो आमच्या बरोबर आसा आनी मेन म्हणल्यार ह्यो ज्यो यंग चलयो हांगा आमच्या बरोबर आसा त्यो चडश्यो BEd करपी चलयो आसा. मुखार शिक्षणीक क्षेत्रान विद्यादानाचें काम करतल्यो, टिचर्स म्हणून त्यो खंय जॉयन जावपाच्यो आसा. तांची टिचर म्हणूनय तांच्यो कांय समस्या आसा. तांच्या ह्या BEd प्रोफेशन जी ती आतां परस्यू करता, BEd एज्युकेशन जें ती आतां शिकतात, तातूंत भितरूय तांच्यो कांय समस्या आसा आनी अशें पळयलें वता की चडशे शिक्षक म्हणून जी रुजू जाता तातूंत मॅक्झिमम चडशीं बायलांच आसतात आनी विद्यादानाचें काम ही चडशीं बायलांच अजून मेरेन करत आयिल्लीं आसा. तांच्योय कांय समस्या आसतल्यो, उलोवया तांचे कडेन. तुजें नांव सांग. My name is Venantia D'Souza. Okay. So what are your views regarding the upcoming elections since you all will be voting now? I think the elections we're going to have this time is very important for the future of Goa, especially as we've seen many things have changed. Like, as a lady, I can tell you that safety has been a huge issue. You always have to be vigilant, like, is someone touching me or is someone talking bad about me? Before we had that freedom of going out, but now we have to keep on thinking again and again, like, I have to call my parents
to come pick me up or take me to college. I can't go on my own. Like I feel restricted because of security reasons. So the roads are not proper. Some students come by bike or car. The roads are not proper, and also to travel every day we have to. The petrol prices are high, so it's not affordable for some students. Due to COVID, most of them neglect to come in bus, so they try to get their bikes and all. Yeah. So that's the big problem that we are facing. Okay. And what about the condition of the roads which you have? Yes, the roads are like disaster. When Pramod Sawant says that he will एक कोई खड्डो दिसो ना रोडाचे, like we are the youth, like we are thinking that he will build a road, and now we can see in Sanklim only, when I stay in Sanklim, when I go and see there are patches of those things they put on, like एदे एदेशे जे खड्डे पडला पण थंयच फक्त तेंच्यांनी घातला, हय पॅचीस घातला आणि उरलेले सगळे रोड तसेच आहा. Like what he was promising us, like another thing, and he doing another thing. So we don't want that. No, if he is promising something to do, so you have to do something. Like he promised us to, like एक कोई खड्डा दिसो ना, like what? You have to make roads proper, no? So only खड्डा दिसो ना म्हणजे कितें फक्त खड्ड्यात मुछावप पाणी आणि कितें ना? Like those problems also we have, because we travel from so far, so you have to see that, no? Okay. We also see that a lot of deforestation taking place due to building of buildings and all these railway tracks. So that has to be taken into concern that deforestation doesn't take place. Okay. Environmentaची काळजी घेवपाक. Yes. Okay. Okay. And आणि कितें तुमचे with relation to your education? I feel that corruption has also entered the education system. We as students, we work hard for academics, we study so hard, but in the end, only the students who have influence get the opportunity of the job. Okay. So that issue should be taken into consideration, I feel. Okay. Okay. So म्हणजे तुका अशें दिसता की the jobs which are promised are not allocated properly. Yeah, the deserving students are not given. Whereas जे कोणाची चड इन्फ्लुएन्स आसा तांकां जॉब मेळटा rather than the students who really deserve. That matter should be taken into consideration. We have these new exams which are coming in for school teachers to show that we are qualified enough. But those tests which are coming forward don't look right. Like we are all subject-based teachers. We have our own specialization. They are forcing us to study other subjects. Like even after taking a training so much of like 2 years we have done with this training and all, and then they give this something test like SET or something, and they are selected based on that eligibility, something like that. But that's not right, like what we feel is, because we are already like trained for 2 years, and some teachers also, ex-teachers, when they fail they don't get a job and they have to sit at home. That is something we feel like it's not good. Like, so what are your suggestions with respect to this problem? It would be better if they would focus on the subject and the skill of the teacher rather than an exam telling you. We know how the situation is. So आज आमी हांगा निर्मला इन्स्टिट्यूटाच्या काय B.Ed परस्यू करपी महिलां कडेन B.Ed परस्यू करपी विद्यार्थ्यां कडेन उलयल्ले आसा. तांचेय बी कितें तरी इश्यूज आसा जे आज तांणी ओपनली हांगा उलोवन दाखयल्ले आसा. मतदार राजा फक्त राजाच न्हय जाल्यार ताचे भितर डिसिजन घेवपाचेय बी पावर आसा. आनी आज ही सगळीं भुरगीं 3 म्हयन्या भितर मतदानाक वतलीं आनी तांची इतलीच अपेक्षा आसा की ज्या उमेदवाराक ती मत दितली त्या उमेदवारान तांच्यो अपेक्षा पूर्ण करच्यो. मतदार राजा लेडीज स्पेशल. मतदार राजा लेडीज स्पेशलाचो प्रवास आता आल्तीन हांगा पाविल्लो आसा. आल्तिना वयली हांगा काय बायलां आज आमच्या मदीं आसात. तांच्यो समस्या जाणून घेवया, तांचे कडेन उलोवया. मतदार राजा लेडीज स्पेशल. तुजें नांव सांग. माझे नाव प्रफुल्ल गावस. आणि सध्या आता इलेक्शन लागीं पावलां. 3 म्हयन्याचेर इलेक्शन उरलां. अशा वेळार वेगवेगळे उमेदवार तुमचे कडेन येता, तुमचे कडेन वेगळीवेगळी आश्वासनां दिता, तुमकां कितें कितें तुमचे प्रॉब्लेमा कितें त्या विशयी उलयतात. सो आतां 3 म्हयन्यांनी जेन्ना तुमी एक बायल म्हणून इलेक्शन वोट करपाक वतली
तेन्ना तुमच्यो कितें समस्या आसा ज्यो तुमकां सॉल्व जाल्ल्यो जाय? मेन पयलीं आमचो गॅस आमकां सवाय जाल्लो जाय. आतां पळय सगळी म्हारगाय, भाजयेची म्हारगाय, दाळीची म्हारगाय, तांदळाची म्हारगाय, जे आमी कांदे बिने जे कितें हाडटा ते सगळे म्हारग आसा. आमी इतलें सांगूंक सोदता की आमकां हेचेर कितें तरी मातशें आमच्या गव्हर्मेंटान देंवोवपाचें. तुमी हाऊसवायफ आसा म्हणल्यार तुमच्या घरान जो कितें तुमचो घोव जोडून हाडटा तितल्याचेरूच तुमचें भागता. सो सद्या आतां म्हारगायेच्या ह्या वेळार तुमी कशें कितें घरांतलें मॅनेज करता? पळय मॅम, आमचें कितें आहा सद्या घोवाचें म्हाजे लॉनाचे हाफ वयता, हाफ हेतून आमचें घर चलता. म्हणटकीर आमच्या घरान सारकें हें जायना कळ्ळें. आतां अशें कितें दिसता की म्हारगाय जाला न्हू तें मातशें देंवचें, सरकारान कितें तरी विचार करचे. आतां सगळी म्हारगाय वाडला. सद्या सिलिंडर 1000राक पावला, पेट्रोल वाडला. आमी हांगा इवन पणजेन सुद्दां वचपाक आमकां डेली सॅलरी पावची ना हेच्या फुडें हे पेट्रोल वाडलेल्यान. परत वयचें पडटलें न्ही. आनी आमची फॅमिली आसल्यान भुरगीं बाळ आसल्यान पावना आमची सॅलरी आतां. आनी आमी कॉटर्जान रावता. आमचें कटिंगूय खूब वाडलां HRA वाडल्यान. ते आतां रावपाक आमकां खूब डिफिकल्ट जातलें हेच्या फुडें. हय. आतां इलेक्शन लागीं पावलां. ह्या 2-3 म्हयन्या भितर इलेक्शन जातलें. वेगवेगळे उमेदवार इलेक्शनाक आतां तयार जाल्या कळ्ळें. सो एक बायलो मनीस म्हणून तुजें कितें म्हणणें आसा येता त्या इलेक्शनाक वोट करपाक वता आसतना? एक बायल मनीस म्हणून आमकां कोणी तरी हें करपा जाय न्ही, मदत करपा जाय न्ही. एक बायल मनीस म्हणून म्हाजो मिस्टर ना कोण ना म्हटल्यार म्हाका तें तुमची कोणाची तरी मदत जायी. नाल्यार हांव कशें फुडें म्हाजें चलून जातलें. म्हाका जे गव्हर्मेंट सर्वंट ना कोण ना म्हाज्या घरान. मातसो एक चेडो आसा भाडी मारता. तो फाल्यां सकाळीं हांव जाग्यार पडटकूच म्हाजो चेडो आपल्या भुरग्यांक पोसतलो काय भायल्या भुरग्यांक पोसतलो काय म्हाका पोसतलो. डॉक्टर आतां डॉक्टर खंय पावल्या. आमच्या सारक्यान डॉक्टर जावचें ना करपाक गरीब मनशान. एक वेळार जेवपाक मेळना ते डॉक्टर खंयचे करतली आमी. म्हणजे वखदां खंयच्यान हाडटली. पयशेच ना आमचे कडेन गेल्यार वखदां खंयच्यान हाडटली. गरीब तुमी म्हणटली तुमकां गरिबांक दिता म्हणटले आनी श्रीमंता कडेन वयतले. गरिबां थंयच शेणटली. गरिबां कडेन कोण याद करिना गरिबांची. म्हणटा आमी गरिबांची याद करता पूण खातना गरिबांची याद कोण करिना. आमी आतां खूब वर्सां पयलीं हय म्हणटा. गरिबांक पळयता, येता तुमकां पळयता, कोण पळयना. तितल्या टायमार येता म्हणटा, तितल्या टायमार तांकां आमचें घर दिसता इलेक्शनाच्या टायमार. मागीर तांकां आमी दिसना. गेल्यार तुमी कोण म्हणून आमकां वळखा वचून ना. हांगा येतकूच आमी तांकां इलेक्शनां 5 वर्सांनी विचारता बाबा तुमी आतां येयला कितें केलें तुमी. मागीर म्हणटा आमी सुबेज. बरें उलयता ती सुबेज म्हणटा. करूंक ना तें करूंक ना. खाल्लें तें खाल्लें, खावंक ना तें खावंक ना. बरें सारकें न्ही. अशें उलयल्यार आमकां ते मागीर म्हणटा ती सुबेज उलयता ती आनी कितें उलयता. बरें उलोवंक गेलें. खरें तें कोणी उलयतलो म्हूण खोटेंच उलयता म्हणटा. अशें जाता. आतां 910 जालो सिलिंडर. घरान कोण करपी न्हू, हाडपी न्हू. 1000चो सिलिंडर घेवन आमी रांदून खातली कशी. सो आतां इलेक्शनाक जेन्ना तूं वोट दिवपाक वतली तेन्ना तुजें म्हणणें कितें आसा की कसलो उमेदवार तुका जाय? म्हाजें न्ही म्हणणें कितें आसा आतां सगळे उमेदवार येवन जाले. म्हाका आतां 50 वर्सां जालीं. 18 वर्सां पासून हांव हालतीनूच इलेक्शन घालता कळ्ळें न्ही. आजून खंयच वचोंक ना इलेक्शनाक. 50 वर्सां जालीं म्हाका आतां. हांगाच इलेक्शन आसा म्हाजें. 3 वर्साचें आसतना हांव हांगा हालतीन येयला. हांव कस्तुरबान इस्कॉल शिकला. आजून हांगा आसा खंयी हलोंक ना. 50 वर्सांनी ह्या गव्हर्मेंटान म्हाका खंयचेंच कितें करूं ना. हांव तेच्या तोंडार सांगता कळ्ळें न्ही. फाटल्यानूय न्ही हांव तोंडार सांगता. आजून कोणें करूंक ना. म्हाजो चेडो एकटो चेडो. म्हाका मिस्टर ना. कितले फावटी पांयां पडले. म्हाज्या चेड्याक सारन मारपाचें आसा सर्वीस दी म्हणून. आजून कोणेंच घेवना. कोणेनूच घेवना कळ्ळें न्ही. म्हणून म्हाका कितें म्हाजी लोकांची भाणी घासून हांव पोट भरता. म्हाका कोणूच नाका. लायटीचें बील आसा, उदकाचें बील आसा, तेच्या भुरग्याचें शिक्षण आसा आनी एक आवय आसा, तेची बायल आसा. वायट बरें सगल्यांक आसा. तर कितें करतलो 1000 म्हाका तुमी दिवसाक 1000 जोडलो कितें खातलीं आमी 4 मनशां आनी कितें करतलीं.
हेच ना आमकां जाय. एक गरिबाक लागून न्ही फक्त तेंच्यांनी न्ही करून दाखोवपा जाय. आतां जर कितें जर करून दाखयलें बाबा ही गरीब मनशां हेंकां कितें तरी आदार करुया म्हूण आमकां न्ही असो आदार आनी असो आमकां आदार दिलो जाल्यार आमी अशें आदार दितली. हें म्हाजें आतां थरलेलें आसा. हांव दार धापून बंद रावतलें. खरें सांगता तुमकां देवाच्या फुड्यान हांव चिंतलेलेंच आसा. कित्याक म्हाका कंटाळो येयल्लो आसा. 50 वर्सां जालीं कळ्ळें न्ही. जॉब दिवपाचो एकट्याक तरी कसलोय जावं न्ही. आमी म्हणटा व्हडलो आमकां जॉब नाका, सादो सुद्दां चलता. ह्याच संवसारान बरें केलां. हांव मंत्र्यांच्या हेच्या जिवार हांव मोठें जावंक ना. हांव म्हाजो स्वताचो घाम गळोवन हांव मोठें जाला. कळ्ळें न्ही. आजून कोणें म्हाका हेल्प करूं ना. म्हाजो चेडो पासून खूब भोंवलो, BJP वांगडा भोंवलो, सगळ्या वांगडा भोंवलो, पूण आतां कोणें म्हाजें काम करूं ना. कळ्ळें न्ही. म्हणून आतां इतलेंच म्हाका आसा कितें तर हांव म्हाजो जीव सोडून म्हाज्या भुरग्याक जर कितें जाता न्ही कसलीय सर्वीस मेळो जाल्यार हांव एनी टायम येता. म्हाजे हात दोके मोडले सुद्दां न्ही जाल्यार हांव काळबोडी घेवन येतलें. इतली म्हाका गॅरंटी आसा. पूण म्हाजें इतलें जावपा जाय. जॉबाचें जावपा जाय म्हाज्या भुरग्याचें. इतलें आनी म्हाका कांय नाका. तुजें नांव कितें म्हणलें? म्हाजें गुणवंती राणे. इतलें म्हाका जावपा जाय. मागीर कोणूय आसूं BJP आसूं काँग्रेस आसूं कितें जावं तें म्हाका लागना मॅडम. जेन्ना म्हाका कोण ताळ्यान पळय उदक घालता तेच्या बरोबर हांव रावतलें. म्हाका कोण लागना. एटलिस्ट तांकां गव्हर्मेंटान पळोवपाचें बाबा हे फॅमिलीन जॉब आसा काय ना. एटलिस्ट आतां सगळ्या आधार कार्डान वयल्यान सगळ्यांक कळटा न्हू अमके घरान कितके फॅमिलीज ते हितून कळटा न्हू कितें कोणाक जॉब आसा वो ना. सो हांव कितें म्हणटा एक घरान सपोज 2 जॉब आसत न्हू आसा तूं तांकां परत जॉब दिवपाक वचनाका. जे कोणाच्या घरान जॉब ना न्हू एटलिस्ट तांकां एकल्याक तरी जॉब दी म्हणटा ते एक फॅमिली. सो तुजें सजेशन आसा गव्हर्मेंटाक की तांणी जॉब दिवचे पयलीं सर्वे करचो. हें आमचें अशें हें आहा. ओके. सो सर्वे केलो जाल्यार आमी फक्त एकूच गव्हर्मेंटा कडेन मागता कितें पळोवपाचें कोणाचें गरज आसा पळय तांकां हेल्प करपाचें गव्हर्मेंटान इतकें. आनी जें कितें वाडयलां पळय तेजेर मातशें गव्हर्मेंटान मातशें पळोवपाचें. तितकेंच आमी मागता गव्हर्मेंटान. म्हणणें अशें आसा की म्हारगायेक लागून गव्हर्मेंटान कितें तरी सबसिडी काडची. हय काडची. एक पेट्रोल वाडला, सिलिंडर वाडला. चड करून गरिबांक काडची. कित्याक गरीब सामके हालत कोविडाचे हितून सामकी हे काबार जाल्या. कित्याक तेंचे कडेन घोवां कडेन जॉब ना कांय ना आनी एक बायलेचे हितून कांय चलचें ना कांय. आनी घराच्या कामाक वयता ती बायलां जाल्यार सामकीच हे हालत काडलेले आहा. आनी आमकां खबर आहा की म्हाज्याच घरान चालू आसा म्हाका खबर. आमी 3 चेडवांक पोसता म्हटल्यार आमकां कितके त्रास जाता आमकां खबर आसा. पण काम ना तांकां. घोवांक काम ना जाल्यार आमी कशें हें करतले. आनी सिलिंडर 1000 म्हटल्यार आमकां 1000 म्हटल्यार आमचो घराचो म्हयन्याचो रेशन सुद्दां जाय. आमची परिस्थिती तशी आहा. पण आमी म्हणटा गव्हर्मेंटाक इतकोच मागता कितें कांय वाडयनाका. तुमी व्हडल्या लोकांक ताचेर कंट्रोल हाड. आनी पेट्रोल सुद्दां आतां कितको म्हारग जाला. आतां चडान चड सायकल घेवन भोंवलेली चड बरी. 100च्या वयर आतां पेट्रोल जालें जाल्यार सायकल घेवन भोंवलेली चड बरी. आतां स्कूल ना म्हणून कळना पेट्रोलाची कशें कितें ते. फाल्यां स्कूल बी स्टार्ट जाले पावोवपाक बिवोवपाक कितके खर्च जातलो पेट्रोलाचे. आनी मातशें आतां तरी कोविडाच्या टायमार स्कूल ना म्हणून सगळीं घरां ना थोडो लोक काय बिझनस ना काय ना म्हणून. फाल्यां सगळे सारकेच स्कूल बी सगळे चालू जाले जाल्यार पेट्रोलाची आनी हालत जातली सगळ्यांची. आमी 10 लोक आसा पळय 10 लोकांचे जावं न्ही. आमी म्हणटा कितें आमच्याच घराचें जावंक जाय आमीच व्हडली सरोंक जाय अशें आमचें मन ना. आमकां सगळ्यांक सगळे बायलांचे हे आसा की तुमी लक्ष दिवचें. इलेक्शन एक फावटी जातले काबार जातले ते वयतले. पण लोकांक आमकां एकठांय रावूंक जाय न्हू. इलेक्शन कितें आयज 5 वर्सांनी एकदां जातले. एक सांगता हांव 5 वर्सांनी एकदां जालें की ते आपल्या घरांनी आमी हिंगा स्ट्रगल करचें पडटा. मागीर बेश्टें मागीर ते तो येवं आनी ह्यो येवं येता तेणी सगळें बरें करपाचें तितकेंच आमचें म्हणणें. लोकांनी कितें थरयलां आमच्या तरी वाड्यार जेन्ना आतां इतलीं वर्सां जालीं आमकां करता म्हणटा आमकां कोणूच कांय करिना. तेन्ना आमी सगळ्या बायलांनी कितें थरयलां जो मनीस पळय इलेक्शना पयलीं पळय आमचें काम हातीन करून दितलो तेच्या फाटल्यान आमी वयतलीं. आमकां मागीर करता म्हणून ना मागीर करता म्हणून आमी आतां वयर वचपाची जालीं. हांव गेल्यार सरळ सांगतलो कोण येता ताका हीच परिस्थिती सांगता. म्हाज्या पयलीं काम कर मागीर आमी येता मागीर मारता मागीर करता म्हणून सांगत जाल्यार ना. आतां 50 खूब वर्सां जालीं मागीर म्हणून न्ही कोणेच आयकूंक ना. आतां इतलीं वर्सां तरी हांव तरी पळयता म्हाजें कोणेच कोणाचें आयकूंक ना. करता पयलीं काम करा येता आमी खुशीन येता.
आमी अशे दोळे धांपून येता. स्ट्रगल आम्ही भरपूर केला. ते वादळा खातीर केला. भुरग्यांचो अभ्यास गव्हर्मेंट अजिबात चिंतूंक ना की घरान कितें चल्लां तें. ह्या खातीर जे जाणटे पाणटे आसा न्ही तेंच्या खातीर एटलिस्ट वाड्यार येवन तरी हे तरी करपाक जाय आशिल्लें. एटलीस्ट भुरग्यांचें कितें कितें पळोवपाक जाय आशिल्लें. सद्या कोरोना टायमीचेर तुमी हॉस्पिटलां पयलीं घरा पळोवंक ना. मेंटली फिजिकली लोक हांगा म्हणजे जे आमचे एल्डर्स आसा घरांत तांकां खूब प्रॉब्लम जाता. भुरगे आनी सामकी स्टडीजांक खूब वीक जाला. खूब म्हाजीच म्हणून न्ही ऑनलायन स्टडीजा खातीर. आनी त्या हितून ते इतले तेंचे अभ्यास दिता. शॉर्टकटान तुमी दिया आनी फिल इन द ब्लँक्स मॅथ द पॅर्स आनी क्वेश्चन आन्सर. तुमी इतलो बर्डन घातला अभ्यासाचो ते कांयच कळना त्या भुरग्यांक. लायक 10th स्टँडर्ड पेपर बरयता पळय आमी तसोच म्हाका दिसलें. आमी हेल्प करपा आतां म्हाका दिसता सगळ्या घरांनी कॉपी केलाच आसतले. सो तुमचें आतां म्हणणें कितें आसा स्कुलां चालू करचें. स्कुलां करपाकच जाय. तुमी कितें गव्हर्मेंटा कडेन आसा न्ही हे करपाक जाय खातीर. ते सगळें करता आसतना जे आतां प्रॉब्लेम तुमकां फेस जाता म्हारगायेचो सिलिंडर कितले वाडला. जे नॉर्मल बेसीक तरी आमचे कांदे बटाट तरी आमकां सवाय दिवपाक जाय. तुमी गव्हर्मेंट कितें करता टॅक्सां तुमी व्हडले कट करता. सादे बिस्कीट घेता तुमी टॅक्सां कट करतात तितून. तर आमकां एटलिस्ट म्हणजे बेजीक जे निड्स आसा आतां आमच्या फॅमिलीन आमी 4 जाणां जोडणार आमी करूं शकता. दुसऱ्या घरा आमी पळयता आमच्या वाड्यार एकूच जोडपी इवन होय ना मेल पर्सनूय ना फक्त चोडो कमयता असले वाडे आमी पळयल्ले हांगा. आमचे कडेन जाता तेन्ना केन्ना आमी केलें कितें बरें केलें आमी दिता तांकां. अशें आमच्या वाड्यार आसा अशें की गव्हर्मेंट कोण ऑफिसान बसलें जाता इलेक्शना खातीर तुमी येता. खंयचोय आमचो असू आतांचो असू केन्नाचोय असू हांव म्हणटा तुमी हांगा येयात प्रॉब्लम सॉल्व करात. बँकेन पयशे पडून कांय फायदोच ना. लोकां पर्यंत पावपाकूच जाय न्ही तें हांव अशें म्हणटा. आनी मरतना कोण व्हरचोय ना पयशे हेय म्हाका खबर आहा. तर तुमी येवन सादे सादे लोक कितले एक हेजी मम्मी एकटी बायल 2 भुरग्यांक ती व्हडली करता. घोवन आसतना कोणाचो सपोर्ट आसतना खूब बायलां आसा. हांव म्हाज्या वाड्यावयले सांगता अशें दिसता की म्हणजे आमची वाड्यावयली बायलां इतले स्ट्रगल करून आपले घरांतले आपल्या दादल्यांक सांबाळला भुरग्यांक सांबाळला. मातयेची घरां आशिल्ली खंयच्या मंत्रीन कितें बांदून दिवन तांकां बांदला जे आतां येवन राविल्ले ते सगळे आपल्या पयशांनी तेंच्यांनी बांदून घेतले. घरा उभी केला सरकारान मदत करून प्राऊड सगळ्या बायलांनी केला. सरकारान मदत कांयच करूंक ना. सगळे वाट नाशिल्ली आमकां. तुमी चिंततली वी आर सिटी ह्या लायक स्टेईंग इन सिटी एंड आमकां असले दिसता की आमी विलेजान रावता. सगळे बायलांनी कश्ट सगळे बायलांनी आय एम सो ग्रेट. म्हाजे मायन केला. आतां आमचे घर म्हाजे सकाळी तुमकां दिसचें ना आमच्या मातयेचे घर आशिल्ले धाकटेशे सगळ्यांचे घर मातयेचे आशिल्ले आनी दे स्ट्रगल्ड एंड दे डीड. म्हाका प्राऊड दिसता. सगळीं बायलां नुस्तेकारीण आसा कोण भांडी घासणारी आसा ना तें खरें आयज हांव म्हणून कितें फायदो पळय आयज आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा टू स्पीक. तर म्हाका खूब प्राऊड दिसता. खूब बायलां आसा हांगा आनी दादले म्हाका दिसता दादले आसात. हांव म्हणना दादले तरी दादले शिवाय कांय जायना. हाफ 50 बायलां उबी रावला. बायलांनी केला भाड्यान फुडें सरला. चड करून आमच्या वाड्या वयली चड करून हांगा कितें जाता हेंकां सकयल फाटल्यान दवरिल्ल्या आणि जे बिल्डिंग अशें जर इतले जर बायलांनी हांगा केला जाल्यार तुमी सगळ्यांनी मुखार कित्याक सरना. आमी हे पळय आमची मॅम जी आसा कोण अशी बाबा चल सगळी जाण बाबा थोडी पार्ट टायम जॉबाक वयता घराच्या कामांक बी वयता थोडी नुस्तें विकूंक वयतात थोडी अशी बारीक बारीक वयतात आनी तितूनच इवन म्हाजी स्टोरी सांगता तुका. आमची आवय पार्ट टायम नुस्तें विकून आमकां इतके वयर करून आमकां शिकयला. एक बायलेचें म्हणटा तुका बायल सपोज कितें करूंक हा न्हू सारकीच बरी करता मिन्स अशें आपल्या भुरग्यांक सुद्दां न्हू फुडें करूंक शकता. अशी खूब बायलां आहा बरी स्ट्रॉंग आहा. सगळे फॅमिली खूब सांबाळलेली आहा. माझी सुद्धा आमी कितें म्हणटा आमी सदां एका केन्नाय फुडें कर कित्याक ती सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट कितें आयलें न्ही सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट करा इक्वली. BJP काँग्रेस ती पळयची ना अशें आपूण तेजे उलयना जाल्यार तिच्या घरा पावयतली. ते कोविडाच्या टायमीर आमचो भाव मेलो हांगा सद्दाम हुसेन म्हणून अशें म्हाका वायट दिसलें त्या टायमीचेर. हे सामको आमच्या घरांतलो आमच्या वाड्यार इतलो बरो आशिल्लो तो ताका तेन्ना हेंच्यांनी कितें आयलें पळय सगळ्यांच्या घरांनी तेणें वाडलें. हांगासरली बायलां स्ट्रॉंग आसा खूब स्ट्रॉंग. म्हाका दिसता एज अ कावन्सिलर सुद्दां आमी एका पळयताली. फक्त कितें हिंगा फक्त कितें क्वॉर्टर्साची बायलां ती बरी कित्याक आमी एक घरान रावता न्हू आमकां कांयच खबर ना. आमकां एक नांव दिलेलें झोपडपट्टी म्हणून पण आमी झोपडपट्टी न्हू
हिंगा सगळी शिकलेलीच मनशां आनी बरी जॉबाकू आहा, बरे बिजनसू करता, बरे आहा, पण एक ते आमकां एक हे दिना कितें बाबा चला तुमी फुडें सरा अशी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिना आमकां केन्ना. आतां येता ते क्वॉर्टर्साची बायलां अशी ती पूण आतां त्या इलेक्शनाक येता त्या इलेक्शनाक तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा. सो वॉट यू ऑल हॅव डिसायडेड आतां येता त्या इलेक्शनाक मॅडम कितें डिसायड केला? कित्याक आतां ज्या प्रमाणे तुमी सांगले की खुबशीं बायलां तुमच्या वाड्यार स्ट्रॉंग आसा, बायलांनी खूब कश्ट. सो आतां येता त्या इलेक्शनाक कितें ठरयलां? तांकां बायलांक फुडें हाडपाक न्ही, तांकां कितें कामां इवन दो हाफ डे आसा तांकां ट्रेन करात कितें करपाक. रांदपी आसा बरें म्हणजे चिवडा हे ते करता, तांकां बिझनेस करून तांकां फुडें सरपाक. कित्याक इतलीं वर्सां काडली आमी काडली झोपडपट्टी म्हणून आतां रावपाचें ना ना फुडें झोपडपट्टी म्हणून अशी आमी एक्टीव आसा की ना आमच्या कडेन असो कोण आयलो न्ही आमी तांकां सारके हे करूंक शकतात. इलेक्शनाक टायमीचे सगळे ते भायर सरता आनी वी विल वोट फॉर दॅट पर्सन. दीस टायम आमी चेंज केला. आतां ह्या टायम तुमी कितें डिसायड केला? ह्या फावटी इलेक्शन आमकां इंट्रस्टूच ना कितें अशें कोण इंट्रस्टूच ना आमकां इलेक्शन. इलेक्शन जाले कसले इलेक्शन जाले? MLA जाले त्यो म्युन्सिपाल्टीचे जाले. आमकां सांगलें तुमकां घरांनी फुटपाथ करून दिता, आमकां ड्रेनेज प्रॉब्लेम आसा आनी आंगणान मातशे टायल्सां घालून दिता. कांयच ना, शटडावन सगळे. आतां आसा ते MLAचें इलेक्शन आसा. सो ह्या इलेक्शनाक कितें तुमी डिसायड केला? काय ना, आमकां आमचे पयलीं कामां करा, मागीर तुमकां वोट मेळटा. नाल्यार आमी कोण भायर सरचे ना. कितें व्हॅल्यू मॅम तुमी सांगा पळय. म्हणजे तुमी आतां डिसायड केला की आमची कामां करना जाल्यार आमी वोटूच करचीच ना. आमी अशें ठरयलां. आमच्या आतां सध्या तर आमची युनिटी स्ट्रॉंग आसा, सगळे एक आसा. आमी स्कुलाक सुद्दां आतां ऑनलायन केला खरें. ते ऑनलायनीचे पे करपाक सुद्दां आमच्या कडेन इतकी कॅपेसिटी ना. कितें आमी कितके आतां तांकां आतां एक म्हयनो आमी जर पेमेंट करना तेंची स्कूल चुकता, तें जाता. पूण आमचे कडेन तितकी कॅपेसिटी ना कित्याक आमी पे करपाक जाय. कित्याक आमचे एकट्याचेर घर चलता म्हटल्यार जायना तें, आनी इतक्या भुरग्यांक आमी पोसूंक जाय आनी सगळें करपाक जाय. मोबायल घेवन भोंवना, भुरग्याक दवरता मोबायल. एका मोबायलाचेर 5 जाणांचे भुरग्यांचो अभ्यास येता. आमी मोबायल घेवन भोंवना, तो एक मोबायल असो भुरग्यांक दवरता. ना परवडना, आमचे कडेन 5 भुरग्यांक सेपरेट दिवंक शकना. आमचे 3 जाणां वापरता मॅम, 3 जाणां वापरता. पण तिगांयकू आमी कशें म्हणून दितले? मागीर टिचर म्हणटा तुमी स्कूल अटेंड करना, एबसेंट मार. आमकां म्हणटा हिंगा ह्या वाड्यार फक्त म्हाका दिसता न्हू 2 जाणांक हिंगा गव्हर्मेंट जॉब आसा आनी कोणाक ना. तीग जाण इतली वर्सां जाली, इतकी वर्सां जाली फक्त 3 जाणांक गव्हर्मेंट जॉब आसा, फक्त 3 जाणांक. म्हणून तेज्या खातीर आयज आमची घरांतली जी मनशां आहा पळय, वाड्यावयली भुरगे चेडे आयज भायर वयता काम करपाक. कित्याक भायर वचपाचें मॅम? कित्याक हांगा काम मेळत जाल्यार भायर वचपाचें गरज. गव्हर्मेंटान जर हिंगा जॉब दिलेले भुरग्यांक, सगळे चेड्यांक बी, ते आयज भायर वचपाचें नासलें. आयज ती धाकटे भुरग्यांक सोडून, आपले बायल भुरग्यांक सोडून जोडपाक वयता खंय भायर. त्या फॅमिलीक कितकें दुख्ख जाता आसतलें. सायक्लोन आयलो पळय तेन्ना आमचे घर सगळे म्हणजे पत्रे उडोवन गेले, झाडां मोडून घरान आयली, भितर आयली सगळे, पत्रे फुटोन गेले. आणि तेन्ना आमी कितें केलें, कावन्सिलराक आमच्या फॉर्मां आयिल्लीं पळय, फॉर्मां घेतली आनी आमी फॉर्म फिलअप करून दिली. आतां जाल्ले अजून अकावंटान 1 रुपया येवंक ना. सगळे म्हणपाक लागले फॉर्म फिलअप केलो, तेजे फोटो मारा, प्रिंट आवट काडा, अटॅच करा, सगळे लायले. पूण अजून 1 रुपया ना आमकां. तशीच आमी आतां हेल्पाक जर रावली जाल्यार आमी आयज भुरग्यांक घेवन खंय रावता आसली आमी आमच्या. आमी तुम्ही स्वतःच दुरुस्त केले स्वतः. आमचे स्लॅबाचे घर ना, आमचे सगळ्यांचे सिमेंट शीट पत्र्याचे आसा. सो सायक्लोनान कोणाचे पत्रे सुद्धा असे वारो येयलेलो, सायक्लोनान पत्रे सुद्धा उडोवन गेले. कोणाचे घरार आंब्याचो झाड पडलो, सगळे पडले. अजून पर्यंत गव्हर्मेंटान आमचे कडल्यान फॉर्म भरून घेतला, ते अजून पर्यंत लोकांक कोणाक हेल्प पावूंक ना अजून. काय करू ना, माझे घर संपळे गेले, सगळे फोटो आसा. कॉन्सुलरा मेरेन पावला, कॉन्सुलरान सुद्धा फोटो दिला, सगळे फोटो धाडला. फोटो धाडून एप्लिकेशन बरयला. हेजो नडला येतले पळय, कितें येतले? आमी त्या उदकान रावपाची, गोरवां कशी? शेवटी आमी केले 10 रुपयान व्याजान पयशे काडून आमी केला. आमची कॉर्पोरेशन ना तशी, स्वताचे बँकेचे पयशे काडपाचे आनी घर दुरुस्ती करपाची आमची हें ना. म्हणून आमी 10 रुपयांनी तुमच्या व्हडल्या मनशांक कडल्यान 10 रुपयान व्याजान पयशे काडून घर रिपेरींग केला. तेजेर अजून कोणें कितें दिवंक ना. अजून दिवंक ना म्हटल्यार आमी तितून रावपाची उदकान. आमी एक तर गरीब मनशांच, जनावरां न्ही. जनावरां पासून त्या उदकान कोण दवरुचो ना. पूण आमी रावूं शकना मनशां, म्हणून आमी लोकां कडल्यान 10 रुपयान व्याज घेवन आमी घर रिपेरींग केला. आनी गव्हर्मेंटान अजून गरीब मनशां म्हणून आमकां कांयच हेल्प केलेलो ना. आमी जर भितर लोळटात आनी मरतात जाल्यार हेल्प करिना, आमकां पळयना जाल्यार ह्यान फुडें आमी हाती पांय बरे आसतना आमकां कितें गव्हर्मेंट हेल्प करतलो? हेच्या कांयच करूं शकना. आता मतदान करपाची इच्छाच उरूंक ना. आमची इच्छाच उरूंक ना. आमी आतां जाणटी जाली म्हणटली, आमकां जावना.
आमी भायर सर ना आमी पांयांक सुद्दां हेल्प कितें बांदून सुद्दां रावतलें हांव गेल्यार खरें सांगता तुमकां म्हाका बेजार येयलेलो आसा ना म्हाजें काम कोण करिना आनी म्हाका कोण हेल्प करिना ताका हांव हेल्प करचें ना मरतूच मारचें ना घरासून भायरूच सरचें ना कोणूय दारार येवन मोर्चा घेवन येयलो पासून दार बंद करतले हे म्हाजी तर खरेंच नाका इच्छा आसा सध्या आमी हांगा वडेश्वर टेम्पल आल्तीन ह्या एरियेन आयिल्ली आसा आनी हांगासरली जी महिला शक्ती आसा आज तांच्यांनी तोंड उगडून आपलें मत हांगा व्यक्त केल्लें आसा आनी ह्या महिला शक्तीचें इतलेंच म्हणणें आसा की आश्वासनां खूब जालीं तुमी आमकां ग्रांटेड घेतलो इतल्या वर्सां तुमी ह्या वाड्या वयल्या ह्या मतदारसंघातल्या प्रत्येक बायलेक फक्त ग्रांटेड घेतलो तांकां फक्त आश्वासनां मेळ्ळीं कामां केन्नाच जालीं ना सो ह्या सगळ्या बायलांचें इतलेंच म्हणणें आसा की आमची पयली जी मागणी आसा त्यो सरकारान किंवा त्या उमेदवारांनी पूर्ण करच्यो जाल्यारूच ती मतदानाक भायर सरतली नाजाल्यार ही बायलां मतदानाक भायर सरची ना असो स्ट्रॉंग निर्णय ह्या बायलांनी हांगा घेतिल्लो आसा खाची कोनशांनी आमी गोंयच्या वचून प्रयत्न करता ह्या अस्तुरेक ह्या महिलाक जागी करपाचो ह्या महिलाक उलोवपाक लावपाचो आमचो हो प्रयत्न आसा आनी जेन्ना आमी गोंयच्या प्रत्येक भागान वचपाक लागतात तेन्नाच आमकां कळटा की बायलांकूय बी उलोवपाची बायलाचेंय मत आसा बायलांकूय कितें तरी उलोवपाचें आसा बायलांकूय विचारा आयज मेरेन तांकां कोणेंच विचारलें ना आमी तांकां बोलती केली तांणी आपलें मन हांगा व्यक्त केल्लें आसा मतदार राजा लेडी स्पेशल प्रुडंट मिडिया मतदार राजा लेडीज स्पेशल कांय बायलांनी पोटतिडकीन सांगलें आमी जो पर्यंत आश्वासनांक आतां आमी विटल्या जो पर्यंत आमची कामां जायना तो पर्यंत आमी मतदान करची ना पोटतिडकीन सांगपी बायलांय बी आमकां सांपडली अशें न्हय की बायलांक आवाज ना बायलांक आवाज आसा गरज आसा तांकां फक्त एक संदी दिवपाची संदी दीत जाल्यार बायलां उलोवपाक फाटी ना मतदार राजा लेडीज स्पेशलाच्या आमच्या ह्या प्रवासा भितर आमकां वेगवेगळ्या जाग्यांनी वेगवेगळे तरेची बायलां मेळ्ळी वेगवेगळ्यो समस्या घेवन ह्या वेगवेगळ्या समस्या भितर एक मुखेल समस्या आसा म्हणल्यार जॉबाची खुबशीं बायलां अशीं आसा जी स्वता कश्ट करून पोट भरतात तांचो घोव बेकार आसा तांचे भुरगे बेकार आसा अशा वेळार त्या बायलांची सरकारा कडच्यान एकूच अपेक्षा आसा ती म्हळ्यार तांच्या घोवाक किंवा भुरग्याक जॉब दिवपाची सरकारान सांगिल्लेच आसा की 10,000 जॉब काडटले आनी जॉब मेळटले हाजें आश्वासन दिल्लें आसा बायलां वाट पळयता आनी तांकां अपेक्षा आसा की तांकां जॉब मेळटलो आतां आमी आयल्या तिसवाडी तालुक्यांतल्या कुंभारजुवा हांगासरल्या बायलां कडेन आमी उलोवया जाणून घेवया तांच्यो समस्या मतदार राजा लेडीज स्पेशल प्रुडंट मिडिया खूब बरो ना म्हणजे तेजे शिरांचे रक्त वयताले न्हू तेका ऑपरेशना केलें जाल्यार कोण घोव तुजो बरो आनी आमी दुकानूय घातलेलें ते शिरो तेजे फुगता घरान उरता 3 वर्सां म्हणजे मातसो चलता तो आनी दिसाक तेका म्हयन्याक 15,000 पावना म्हाका चेडो बीन ना दोगांय चेडवां आनी हांव सऱ्यां कडसून कोणा कडसून हाडिना दुकान आतां 3 वर्सां जालीं बंद आहा आमचें कितें खाणा बीन करतालें हांव दुकान कित्याक लागून बंद आसा गोवा खातीर म्हणजे पयसो बसतालो दुकानार हय आनी हांव कितें करतालें थंयसर खाणा बीन आनी पणजे वयतालें घेवन म्हणल्यार आतां म्हाजे कडेन जायना तें चेडवान रिणां काडलेलीं पळय आमी चेडूं बावडे केन्ना आतां हालींच लागला ते मातशें हें करता आमकां आनी एका चेडवाक लग्न केल्लें आहा ते आत्यांनी केलां हेजें
म्हाका आनी आसा हे खूब जाणां म्हणजे जायना आनी सयऱ्यांकूय त्रास दिना हांव. तुमच्या आमदाराकूय तुवें केन्ना सांगपाचो प्रयत्न केलो? हांव तेज्यार खूब भोंवलें म्हटल्या बरोबर तूं भोंवलें आमदारा बरोबर? भरपूर आमी खूब हें केलां. म्हटल्यार म्हाजें तशें तेणें कितेंच काम केलें ना, केन्नाच करूं ना. तूं ताज्या बरोबर प्रचाराक भोंवून सुद्दां ताणें तुजें काम केलें ना? खूब वर्सां म्हणजे रावला तेन्नाच्यान हांव हांगर बसून कोण नासलें ना, हांव एकलेंच वयतालें हांगल्यान आमच्या वाड्या वयलें. म्हटल्यार म्हाजें तेणें कितेंच काम करूं ना. कांयच काम मिटींग असो आसलेलें हांवूय धांवतालें. पूण आतां तुज्या प्रॉब्लेमाच्या टायमार तुका आदाराक कोण ना? ना आतां कोण रावता हेंच्यांनी तरी मदत करूंक जाय, घरांनी पळोवंक जाय. तशें येयना तें पळयना, मोताच्या टायमार हे दिता आनी वयता मागीर. मागीर बायलांक कोण विचारना? ना. तुजें नांव कितें? कामिनी तारी. तूं करता कितें? हांव कांय ना, फक्त सुंगटां विकतालें. आतां पयलीं ही केळी विकतालें, आतां म्हाजे कडेन जायना न्हू म्हणटा आतां केळी सोडली. आतां एक कोणाची जरगतीर सुंगटां गावता ती विकता. तुज्या आतां वया प्रमाणे जर तूं पळयत जाल्यार तुवें खूब इलेक्शनां पळयलीं, खूब आमदार पळयले, खूब मंत्री पळयले. आतांच्या ह्या 5 वर्सांक जितले त्रास तुमी भोगल्या तितले उब्या आयुश्यान तुवें केन्ना भोगिल्ले दिसूंक ना. सो आतां तुका कितें दिसता की तुजी परिस्थिती कितें आसा? सरकारा कडच्यान आतां तुका कितें अपेक्षा आसा ह्या जाणट्या वयाची? आतां तुमी कितें केल्यार जाय न्हू म्हाका. आतां म्हजो दोळोय सारको ना, ऑपरेशनाक गेला. आनी चेड्याक म्हाज्या कामाक खंय लाया तुमी. तुजें नांव कितें गे? म्हजें नांव वंदना जनार्दन बोरकर, कुमारजुंव गांवांत. तुजो धंदो कितें? हे कपडे धुवपाचो धंदो म्हजो तो, लोंडीचे. अशें लोंडी तशी ना, अशें घरांनी कोणाचें येवन ते कपडे व्हरून धुवन हाडून दिवपाचें म्हाका, इस्त्री मारून बीन. आनी काम कांय ना म्हाजें, इतकेंच काम. तातूंत तूं पोट भरता? हय, तितूनूच. आनी ते कोरोना जाल्ल्याक बीन कांय काम नासलें न्हू, कपडे बीन कोणाचे नासले न्हू. कोण अशें आपयलें जाल्यार हांव येता आनी ते व्हरता आनी धुता आनी हाडून दिता. आनी कांय ना म्हाका. आनी घोव बीन तशें करना. एक चली आसली ताका लग्न करून दिलें म्हणून. आनी कोण ना, हांव एकटीच आहा आतां. सो ह्या कोविडाच्या काळान जेन्ना सगळें बंद आशिल्लें, तुज्या कपडो धुवपाचो धंदोय तुजो बंद आशिल्लो, तेन्ना तुवें दीस कशें काडले? तेन्ना तुवें कशें दीस काडले? कांय करना. कोण बाबडे अशें पळोवन पळय दितालीं पळय कितें तें खातालें. आनी ते 2000 येताले. तेवूय म्हाजें तें बंद जालें न्हू, कोरोना जाल्ल्याक तें बंद जालें. पयलीं घोव मेल्ल्याक आतां 8-9 वर्सां जालीं न्हू, ते म्हाका पयशे येताले 2000. ते मागीर ते कोरोना जाल्ल्याक बंद जालें. तेजेर हांव कितें करतालें न्हू, हे कपडे जावं खंय वचपाक जिवाक कितें जाय तें बीन हांव हाडून खातालें, दितालें बीन. आतां तेवूय बंद जालें आनी ते कपडे ना न्हू. म्हणून कोणूय मातशें काकूचे कोणूय कितें घे घे हे दी गे, वर तुका खा अशें म्हणून खूब जाणांनी म्हाका मदत केली गो, खावपाक जेवपाक बीन दी. तांदूळ जावं कितें बिस्कीट बीन तशी दिवपाक केली म्हाका जेवपाक. तुका मदत लोकांनी केली? सरकारा कडच्यान वा तुमच्या आमदारा कडच्यान तुका कितें मदत मेळ्ळी? कांय मेळोंक ना, कांय ना. घोव मेलो खरो म्हणून एक्सिडेंटान मेलो न्हू, तेवूय कांय मेळोंक ना म्हाका. आनी ह्या धंद्याकूय लागून कांय मदत केली कांय म्हाका कांयच दिवंक ना धंद्याचेर ना. सो आतां परत इलेक्शनां आयल्या, आतां एक 2-3 म्हयन्या भितर परत इलेक्शनां जातलीं. सो आतां ह्या इलेक्शनाच्या टायमार जेन्ना उमेदवार तुजे कडेन येता, आमदार तुजे कडेन येता, तेन्ना तूं कितें सांगूंक सोदता तांकां? म्हाजे कडेन आनी काम धंदो आतां फुडें जावचो ना. आतां जायसर म्हणल्यार आतां भोवसून काम करतलो, मागीर नजो जावन घरान पडल्यार मागीर कितें करता? लोक काय मागीर तुका घरा हाडून दिता. आतां अशें येता ते लोक हे पळयता म्हाका काकूचेक आनी कितें वर घे दी गे अशें म्हणून दिता मागीर म्हाका. आनी गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागोंक वयतालें. आनी आमकां कांय चड आमी कांय शिकोवंक बीन ना, तिसरी शिकले न्हू, आमकां उलोवंक कळना, कांय करूंक कळना. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव जयमिनी. तूं करता कितें? हांव सद्या नुस्तें विकूंक वयतालीं. आनी आतां तो हें जाल्ल्याक, लॉकडावन जाल्ल्याक, कोवीड जाल्ल्याक आमी घराच आसा. आनी कितें घेवन गेल्यारूय गिरायकूय ना, कांय ना. आतां 2-3 म्हयन्याचेर इलेक्शन आसा. सगळे उमेदवार आसा ते तुमचे कडेन आतां येतले, येतातूय आसतले. पूण तेंची कामां जायसर ते हें करतात आमकां, अशें सांगतात अशें सांगता. मागीर आमचे कोण चवकशी करिना, तेंची कामां जालीं काय ना, मतां तांकां घातलीं काय ना. तितल्या पुरतेच येता ते. मागीर तांकां थंय कितें सांगशी ते कोणाचेंच कांयच करूंक शकना. कितें तेंचे कडेन मागल्यार ते म्हणटा करुया काम म्हणटा, मागीर खंय कोण कांय करिना. आमदार जो आतां सद्या आसा ना ना, तो आमचे कडेन केन्नाच येवंक ना आनी आमकां केन्ना ताणें मजतूय करूंक ना. आमी तशें आनी वचोकूय ना. आनी आमचें आतां इतलें हें जालें सुद्दां जाल्यार आमी चवकशी करूंक ना.
पूण ते आमदार बी कितें तेंची जेन्ना मतदान आसता पळय तेन्नाच ते येता आमकां अशें कर तशें कर तुमकां कितें जाय कितें नाय दिता म्हणटा मागीर कोणाची कोण चवकशी करिना आनी कोणाक कोण पळयना ते त्याच पुरते आमी अशें खूब जाणांक सांगून पळयले येयले आमी तुमचें अशें करता तें करता आमचें काम कोणेंच केल्लेशें ना स्वता आमीच काम करून आमचें पोट भरता आमच्या स्वताच्याच पांयार उबी रावन हांव नुस्तें विकूंक वयता नुस्तें विकूंक वयता तर कितें मेळ्ळें जाल्यार आमी खाता म्हाजो एक चेडो आहा आनी हांव आहा आनी कोण ना चेडो कितें करता कांय ना बेकारूच आहा चेडो बेकार आसा तेजो पांय मातसो हें जाला एक्सिडेंट जाल्लो तो कुल्प आहा तो घरानूच आहा तशें आमी इल्ले इल्ले घेवन वयता खंय न्हू ते आमगे खोपल्यार ती आतां खंय सांगता तशेंच खोपल्यार खोपलें नाल्यार ना जाल्यार येयली ना अशें जाता सो सध्या तुमी खूब त्रासान तुमचो धंदो चलयता हय त्रासान हय त्रासूच ना सो केन्ना खंयचो आमदार उमेदवार तुमचे कडेन आयला राजकारण ना कोण येना तशें येता हे घेवन ते मथारानाच्या टायमाक मागीर येना आतां जें इलेक्शन आसा आतां जेन्ना तूं आतां परत वतली आनी 2-3 म्हयन्यांनी मतां मारपाक तेन्ना तुजी कितें अपेक्षा आसा तूं कितें चिंतून वतली मत मारपाक कितें म्हणून सांगू तुका आतां पोंस मारूंकूच जाय न्हू मारूंकूच जाय पूण मारता आसतना चिंतून मारची ना चिंतूनच मारचें पडटा कितें चिंतून मारतली कितें म्हणून सांगू तुका आतां इतलीं वर्सां तुवें आतां मतदान केलें इतलीं वर्सां ना आमकां न्हू आमकां फायदो कांय ना मत मारून येता आमी मत मारता आनी येता फायदो कांय ना तुजें नांव कितें उर्वी उदळ कळनकर सो आतां कशें आसा आतां ह्या 5 वर्सांक तुमी वादळ पळयले बुट्टी आयली कोवीड आयलो तशेंच सद्या आतां म्हारगाय बी वाडल्या अशा टायमार तुमी संवसार कसो चलयता ती मायंक 2000 येता न्हू ती कितें मोडटा मागीर पयशे हे करून आनी तो केन्ना वयता कामाक ते आनी मातशें आमी हें करता घालयता दीस तशें करून बरें अशें बरी खातली जितली ती मातशें कमी हितून भागयता आमी पूण आतां अशें कितले तेंप त्रास काडटले कितें अपेक्षा आसा सरकारा कडच्यान आमकां आतां सरकारान बरें कितें दिवपाचें न्हू आतां कोणाक काम धंदो ना कितें तें दिवपाक जाय आमकां घरान कोण आसा कितें आहा तांकां मात येवन विचरूंक जाय न्हू सरकारान आनी कोणाचो साथ ना न्हू म्हणटकूच तेंच्यांनीच आमकां आदार दिवपाक जाय आतां सो एक बायलो मनीस म्हणून तुका आतां कितें करन दिसता कितें सांगन दिसता येता त्या इलेक्शनाक तूं वोट करपाक वतली तेन्ना ते तुमच्या दारान येतले आमी तांकां सांगतली आमी बरें पयलीं आमकां घालयले दीस न्हू अशें आतां कितें ह्यान फुडें आमकां बरें आसा न्हू तेकाच आमी आतां मत घालतली आतां कितें चेंज जावकूच जाय न्हू चेंज जावपाक हय तुमी दुसऱ्याक चान्स दिवन पळयता ना पयलींचे तुमकां ना ना आमकां कोणाची अपेक्षाच ना आनी आमकां कोण आमदारूय आमच्या दारार येयना आनी कांय ना आतां तेन्ना कोविडाच्या वक्तार आमकां कोणी साथूच दिवंक ना आमी त्रास काडले ह्यान फुडें आमकां बरें तेंच्यांनी दिवपाचें संस्था करून कितें आदार करपाचो सगळें काम धंदो खंय आसा दिवपाक जाय न्हू घरान बसून कितें जाता कांयच जायना तुजें नांव कितें रुपाली कुणाल नायक तूं करता कितें हांव स्पेशल एज्युकेटर आतां जॉबूच ना सो आतां खंय सद्या घरात आसा हांव 5 वर्सां जालीं एक्सपिरियन्स आसा म्हाका पण आतां सद्या जॉब ना ताज्या फुड्यान वता पण करुया म्हणटा पण आतां ह्या हेतून तरी कोणूच ना आजून म्हणून कोण अशें म्हजें काम करूंक ना कोणें कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस हय करता म्हणून आश्वासनां दिता पण कोण अशें सारकें डिपली घेना वयल्या वयर तुजो घोव कितें करता म्हजो घोव आमचें हॉटेल आसा ल्हानशें हॉटेल आसा जाल्यार ते 2 दीस चलता ओके मागीर आसा वयर सकयल जाताच मागीर आतां 2 वर्सां हे कोरोनाच्या टायमार जाल्यार आमकां सामके त्रास जाले मेन म्हणल्यार बंद आसले मागीर तो हांवूय बी घराच आशिल्लें आनी तो बंद दवरून म्हटल्यार आतां हे हितून आयच्या तरी जनरेशनान जायना वयर सकयल जाता थंय भुरगोय आसा म्हाका जाल्यार खूब प्रॉब्लम सफर केले आमी केन्ना तशें येवंक ना प्रॉब्लम केन्ना अशें पळोवंकूच नासलें जाल्यार आतां अशें हेतून अशें जेवणा खाणाक सुद्दां सामके त्रास जाले हय 5 वर्सान म्हळ्यार कोरोनाचे हेतून म्हाजें लग्नूय जावना रिसेंट लग्न जालां 6 वर्सां जाल्यां म्हाका
आणि आता परत एकदा इलेक्शन आयला, आता ह्या 2-3 महिन्या भितर इलेक्शन जातलें. आता तरेतरेचे आमदार उमेदवार तुमचे कडेन येतात सध्या. सो आता परत तूं वोटींग करता आसतना हे खेपे ह्या इलेक्शनाक कितें खास तकलेन दवरून वतलें आनी कितें खास अपेक्षा आसा तुजी? पळय, वोटींग करपाक म्हटल्यार हें आपले सगळे हे हक्कूच कसो. हांव वोटींग म्हाजें अशें मनान आतां एक हे क्वेश्चन निर्माण जाला कित्याक आतां आमची कांय कामां जायना, आमी कित्याक वोटींग करपाचें. ही आपले सगळे आमकां वोटिंगे टायमार येता, आमकां आश्वासनां दितात, बाबा करया तुमचें काम आतां करता मागीर करता. मागीर जरा निवडून येयलें म्हणटकूच कांयच ना. कितलीं वर्सां तरी आमी अशें सफर करतले, आमी कित्याक वोटींग करपाक वचपाचें, असो एक क्वेश्चन येता आतां. सो तुजी अपेक्षा पूर्ण जायसर तुका वोट करपाक मन येना? म्हाजें आतां मनूच येना. आमी कितलीं वर्सां तरी आमी सफर करपाचें, आमकां काम ना कांय ना, त्रास कितले तरी. आतां हें वोटींग जायसर आतां ते सांगताले आमकां करुया करुया म्हणून. मागीर इलेक्शन जालें म्हणटकूच कोण आमकां वळून सुद्दां पळोवचो ना. मागीर फुडें आमी करपाचें कितें? वोटींग केलें, हे बावडे आपले सगळे हें करतले, फुडें कितें करपाचें आमी? आतां कितलीं वर्सां जालीं, आतां आमी 5 आतां 6 आतां शिकोनूच म्हाजी 8 वर्सां जालीं. 8 वर्सां तुजी बेकार गेली? बेकार गेली. आतां हांव 2 वर्सां कॉन्ट्रॅक्टाचेर हांगा थंय नासता. तुका खंय तरी परमनंट जॉब म्हाका जाय? परमनंट जॉब जाय. जो पर्यंत म्हाका परमनंट जॉब ना हांव कांयच हें करचें ना, वळून सुद्दां पळोवचें ना. कित्याक आमकां कितें आमी सफर करता तें आमी जाणा. दुसऱ्यांक सांगलें म्हणून तें कळचें ना न्हू. आतां ही जायतीं बायलां आसात, तांकांय आतां एक एकटी आसा की तेंच्यांनी आतां खूब सफर केलें. तांकां आतां तेजो घोव आसा, तिजो घोव जालो आतां इतलीं वर्सां जालीं, हांव लग्न जाल्ल्याक तिका पळयता, बावडेक ती त्रास काडटा, पण तिका असो हेल्प करपा सारको कोणूच ना. तिजे बावडेचें शॉप आशिल्लें, आतां तें शॉपूय ते सांगता तुमी तेचें रिटर्न दिया. ती खातली कितें, जगतली केजे वयल्यान? हां, तशीं जायतीं बायलां आसा ह्या वाड्यार. कशीं रावतलीं तीं? जेवण नासतना आतां मेन म्हणल्यार पेट्रोल, हे सगळे सिलिंडर बी आतां हाय जायत आसा. ही प्रॉब्लेमां तुमी केन्ना तुमच्या आमदाराक सांगली ना? आमदाराक प्रॉब्लेमां सांगली ना. तेंचे कडेन टायम आसूंक जाय न्हू आमच्या आमदारान आयकून घेवपाक. केन्ना विचारूंकूच ना तेंच्यांनी. आमी तेजे कडेन गेला, फक्त तेणें आमकां सांगलें करुया करुया. फुडें कोण सांगून सांगून तुमकां वाज आयला? सांगून सांगून वाज येयला. स्टेप घेवपाक जाय न्ही. आं, आनी लायटीची बिलां तशीं वाडपाक आसा. आतां लायटीची बिलां वाडल्या, बील दिसान दीस वाडत आसा. आतां पण आमी आतां 2 वर्स जायत येयला, 4 म्हयने जाले जाल्यार 8,500 बील आयलां. आमी तें बिलूय भरूंक ना. आतां थोड्या दिसांनी आमची लायटूय कट करून व्हरतली दिसता. कामूच ना. आमी बील उदकाचें बील, लायटीचें बील कशें फारीक करतले? सद्या प्रॉब्लेमां इतली जाल्या की तुमकां सांगपाक सद्या हे लिस्टूच वाडत आसा. कशें तूं आपलो संवसार कसो चलयता? संवसार हांव ल्हानपणा पासून म्हाजो घोव आतां गेले 13 वर्सां जालीं. कोणाचें काम करा, हय, चेडो आनी चेडूं आहा, कोणाच्या घरांचें काम करतालें आनी फॅक्ट्रीन वयतालें. ती फॅक्ट्री बंद पडली. फॅक्ट्री कोविडाक लागून बंद पडली? ना, ती 5 वर्सां जालीं बंद पडल्या. हां, आतां तूं घर कशें चलयता? आतां कोणाल्या घरांचीं कामां करता आनी चलयता. केन्ना तुका खंयच्याच आमदारान वा मंत्र्यान कोणेच केन्नाच कितें विचारूंक ना. घरांची परिस्थिती विचारूंक ना, कशें कितें चलयता तें कांयच विचारूंक ना. आतां परत एकदा इलेक्शनां आयल्या, आतां तूं सद्या खूब त्रास सोंसता, तुवें आतां सांगलें तशें. सो आतां इलेक्शनां आयल्या, परत तुका आतां वोट करपाक आपयतले सगळे जाण. सो तुवें कितें डिसायड केलां? कितें म्हणून सांग? तुजी वोट करपाक वता आसतना कितें चिंतून वतलें? कितें अपेक्षा आसतली तुजी? आमची कामां केलें जाल्यार वोट करपाचो न्हू, नाल्यार करपाचें ना. हाज्या पयलीं करता म्हणून सांगूंक ना? ना, आमकां कोणेंच सांगूं ना न्हू. दारान येयल्या फक्त वोट मारा म्हणून सांगता आनी वयता. कितें काय परिस्थिती कसली विचारत ना कोणूच. ओके, सो तूं आतां इतल्या त्रासान तुजो घर चलयता. कितें कितें त्रास तुका सोंसचे पडटा? त्रास सगळे संवसाराचे सगळे A to Z म्हाकाच करचे पळोवचें पडटा. चेडूं भुरगीं दोगां तीं ल्हान आसा न्हू. चेडो आनी चेडो कामां वयता पूण ताका तितको पेमेंट ना, कमी प्रमाणान पेमेंट आसा. चेडूं वयता पूण चेडूं शॉपार वयता ताका कितके 2-3 हजार पगार आहा, चड ना. ओके, सो ह्या वेळार तुका आतां कितें सांगन दिसता? एक चान्स तुका मेळ्ळा, मतदार राजान तुका उलोवपाची संदी मेळ्ळ्या, एक बायलो मनीस म्हळ्यार कितें आसता की आमच्या भुरग्यांक जॉब दिवचो बरे भशेन. जॉब हे एकूच प्रॉब्लेम आसा तुका काय आनी कितें प्रॉब्लेम? आनीक प्रॉब्लेम खूब आसा, पूण घरच्या हितून सगळें कांय चलना न्हू. इतके हितून जायना न्हू घरांची कामां करून सुद्दां. सो तुमच्या आमदारान तुमच्या खातीर कितें केलां आयज मेरेन? आमच्या आमदारान आमच्या खातीर कांयच करूं ना न्हू.
सर्विसूय दिवंक ना आनी कांय ना हेल्पूय करूना न्हू ना केन्नाच विचारूंक ना न्हू तेंचे फक्त वोट दिवन सांगपाचें येवपाचें तेंचें काम फुडलें ना ना आतां फाटल्या ह्या 2-3 वर्सां कोविडाच्या टायमार टेलरिंगाचो धंदो ऑलमोस्ट बंदूच आशिल्लो सो त्या टायमार तुवें कसो तुजो संवसार चलयलो बारीक बारीक चड खाताले ते कमी खाल्ले करून केले पण कितें आहा मेन खावपा जेवपाचो हें नासलो मेन प्रश्न आसलो रेंटाचो रेंट तर सोडिना न्हू रेंट तर पयलीं दिया म्हणटा हय रेंट तर पयलीं दिया म्हणटा चालू जातकूच दिता म्हटल्यारूय आयकना लास्ट म्हाका करून करून आतां शॉप सोडचें पडलें शॉप सोडलें हय शॉप सोडलें आनी कितें करतली रेंट तर दिवपाक जायना हितून कोरोनान तर कोणाक हें नाका कपडे नाका लोकांक खावंक जेवंकूच ना कपडो खंयचो कॅसिनोन वयतालो तेंचेय बंद कॅसिनो बंद न्हू आनी चेडूं आहा म्हाजें व्हडलें 25 वर्साचें तेवूय ऑफिसान वयताले कॅसिनोच्या तेयी घरा तोवूय घरा हांवूय घरा पळय सांग हांगा रेट वाडयला तितले कस्टमर ना न्हू हांगा तेच सांग इतले कस्टमर म्हणजे भायलो लोक काय हांगा येना कंपनी ना फॅक्टरी ना काय ना आमच्या गांवांत चलो कितें जातलें हांगा म्हाका तूं सांग पळया कितें एक 5 रुपया 10 रुपया जाण तेजेर करून आमी ते पट भरता आपली अशें कितें उरलें जाल्यार सिलिंडराक 1000 काडूंक जाय कशें जातलें चलो नाका तें अशें कळ्ळें सो कोविडाच्या टायमार तुमी कितें केलें मागीर कोविडाच्या टायमार कितें आमी कितें आसलें तें आमचे कडेन अशें हे करून काडले आमी दीस आनी कितें करतली आसा ते कितें आसा पोटा पुरते आसा ते हाडलेले असले सामान कितें थोडे काय ना आमकां हय 1-1.5 येता तो आमकां तितलो आतां म्हारगायेच्या टायमार 1,500 पावता पावतलो कसो सिलिंडरूच जालो 1000 बाकीचे कशे येतले आनी हेजेर कितें आमी चलयता 5 रुपया अशें करून आमचें चलता आपलें कट कसर करून आसा 1 रुपयान कशें चलता आपलें देवाचे कृपेन परमेश्वराचे कृपेन जावं तितले पुरते चलता पोटा पुरते आमचे अपेक्षा कितें एक भुरगो आहा पोटाक ताका खंय कामाक लावचें अशें आनी कितें हे कितें जाता तो पर्यंत आमी चलोवपाचें अशें आमचे हातपाय जो पर्यंत म्हारगायेच्या कितें म्हारगाय चलत आहा सगळें वाडत आहा त्या प्रमाणे म्हारगाय कितें देंवोंक जाय न्हू कितें करूंक जाय न्हू अशें कितें सकयल कितें म्हारगाय आतां बायलां कडेन कितले त्रास जाता बायल कितें म्हणून करता तो दादलो मनीस तितलो हे ना आरोग्यान बरो ना मागीर एकट्या कडेन जायना न्हू तें अशें हें करपाक म्हणून कितें तरी देंवोंक जाय न्हू करूंक जाय सदांच म्हारगाय म्हणजे चलचें ना न्हू अशें जाता न्हू